katakoy katapila oiru katakoy katapila katakoy katamontila tuka kone sangila katakoy katamontila tuka kone sangila kata zaler kardi sai ngali nastana kata zaler kardi sai ba tatya ngali nastana guteran pasta dunya kushi zali satapila guteran pasta dunya kushi zali satapila तुमच्या डोंगरात पाकल्या आपोळीता तांबड्या कापड नेसल्या रुपया दाखवता सांगता तुमच्या डोंगरात पाकल्या आपोळीता तांबड्या कापड नेसल्या रुपया दाखवताय आणि येते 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 ओढले खडाचे आणि येते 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 ओढले खडाचे आणि येते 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 ओढले खडाचे आणि येते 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 फार सकायराना तू फार सकायराना. नमस्कार हांव भगिनीलो हांव पाद्रीकार सांता रिताचे इगर्जेचो मायना कुर्तोरी आनी आतां नवे वर्सान सगळ्या आमच्या फिल्डर्सकारांक तशेंच आमचे गोंयच्या सगळ्या भाव भयणांक खुशाल बरें नवें वर्स 2025 हांव उंडेता. हे नवे वर्सान सगळे आमी पोलीस सोबा आमकां शिकयता ते भाशेन आमी यात्रेकारां बोरवर्शान ही यात्रा नव्या वर्सान आमी चलोवया आनी कितें भाशेन जुबली पोलीस सोबा युनिवर्सल चर्च समोर उरता हें मोन आमकां आसूं दी बोरवर्शान आमची जिवीत आमी बरोवंक दोरी करून आमच्या कुटुंबांनी फॅमिलीनी आमी बोरवाशी जावंक जाया एकवटाची मोगाची सेवे चाकरीची समाजान जायते वयर सकयल जाता पूण निराश जावं उपकारना सदांच आमी क्रिस्ती भावार्थी बोरवाशी जेजू आमकां बोरवोसो दिता ह्या भावार्थान आनी बोरवाशान आमी ही यात्रा नव्या वर्साची आमी चलोवया आनी तोच जेजू आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर सगळ्या आमच्या गांवचे गोंयचे सगळ्या आमच्या फुडाऱ्यांचे अदी करून आशिर्वाद घालतलो नवी दिशा जे 2025 वर्सान आमकां सगळ्यांक फावो जावंक आनी न्हय फवत गोंयांत आनी आमच्या भारतांतूय आनी आख्या संवसाराक आमी मागूंक जाय बरें वरस आमकां फावो जावंक आनी जायतीं झुजां जाता झगडीं जाता जायतीं मारामार जायतीं भ्रश्टाचार जायतीं आसा नॅगेटीव पडूंक गेल्या पूण आमी हें सदांच मनान दवरून आमकां बरी दिशा आसूंक जाय आनी पॉजिटीव आमी जावंक जाय फुडाऱ्यांक आमच्या बरो सांगात दिवंक जाय बरो पाठिंबो दिवंक जाय बरें उतर दिवंक जाय आनी आमी पयले गोवाय जावंक जाय बऱ्या जिविताचे चालींतल्यान उदी करून आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या समाजान हेंच करूंक हे नव्या वर्सान सगळ्यांक खुशाल बरें नवें वर्स 2025 हांव उलयतां देव बरें करूं.
आज आमगे सगळे गोंयकारांक हॅप्पी न्यू इयर म्हणून विश कोता. सेफ्टी ड्रायव्ह कोचे, बरे भाशेन मिसा वयचे आनी एन्जॉय द लायफ टू नायट. खुशालकायेचो दीस आज आमी वास्को माले आनी आमी फायनला गेले दांडिया ग्रावंडार वेटरन्स 50+ टोर्नामेंटा. ही आमकां चड उमेद. आमची गेम दोनी जाणां कडेन बरें टफ खेळोन आमी फायनला पावले. क्वॉर्टर फायनला आमी एकमाल फातोड्डा आनी आज आमी वास्को. ते दोनी गेम्यो टफ. आमचे प्लेयर सगळे बरे खेळ्ळे आनी आमकां क्रावडानूय बरो येवकार दिलो. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. इन एडवान्स हॅप्पी न्यू इयर. न्यू इयराक गोंयकारांक हे भाशेन हे वर्सा बरें हेल्थी ओरोस येयलां, बरें जिवीत जेयलाय. ते भाशेन 2025 आमगे गोंयकारांक बरी भलायक मेळ्ळ्या पुरो, बरें काम मेळ्ळ्या पुरो. जे कोण बेडाचे आहाय तेंच्याय पासत मागोता ते बरें जावन हांय कळे गांवांतल्या भोंवल्या पूर म्हूण देवाको मागोता.